हांव मारियानो फेर्रांव हांव आयज आवाज उठयतां आनी हो म्हजो सपोर्ट ग्लोबल कोंकणी रोमी लिपी अभियानाक जो आयज इनिशिएटीव घेतला रोमी लिपीक लागून जी आमची हक्त आहा जस परी आमकां 8th शेड्युलान कोंकणी देवनागरीन दिल्या तशेंच आमकां आमची मायभास कोंकणी आनी आमी मायनॉरिटी ही आमच्या घरांनी जावं आमच्या सगल्या कामाक ही रोमी लिपी आमी वापर करता तेकाच लागून ही मायभास जावन आहा आमची आनी आमकां रोमी लिपीची ह्या भुरग्यांक आमच्या भुरग्यांक फुडल्या जनरेशनाक ही इस्कॉलान तांकां हो सब्जेक्ट रोमी लिपीन दिवचो म्हणून हांव मागतां तेन्नाच आमची ही रोमी लिपी जावं आमची कोंकणी वयर पावतली जी आयज आमी बॅकफुटाचेर दवरल्या पळय ती हांव मागतां आमच्या इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्हाक जे आमी गोंयकारपण सांबाळून धाडल्या पळय तांकां हे तेंच्या कानार पडोन आनी हेचेर एक्शन जातले आनी ह्या फावटी हे आमच्या एसांब्लीन हेचेर ह्या बील ओ कितेंय तरी हेचेर चर्चा जावन आमच्या रोमी लिपीक हेचेर आमकां कितेंय तरी एक उजवाड घालतलेत म्हणून हांव आशेतां हांव मागतां ग्लोबल कोंकणी रोमी लिपीक अभियानाक तुमी बरें काम करतात हांव तुमच्या सांगात आहा हांव तुमच्या बाराबरी रावतलो तशेंच हांव मागतां आमच्या गोंयकारांक तशेंच आमच्या हे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्हाक तुमी हेचेर विचार करचो आनी आमकां गोंयकारांक रोमी लिपी दिवची देव बरें करूं.